फाटल्या काही वर्षात गोव्यात लैंगिक अत्याचाराच्यो घडणुको वाढल्यात. सांजपिरायच्या चल्यांचेर बलात्कार जातात. हालीच बेताळबाटी दर्यावेळेर एका तरणाटे चलयेचेर लैंगिक अत्याचार झाले. या प्रकरणातल्या दुबावितांक गोळाक लावचे अशी मागणी बाणावलेचे आमदार चर्चिल आलेमांव हांणी पत्रकार परिषदेत केली. गल्फांत अशा प्रकरणातल्या गुन्यांवकारांत लोकां मुखार ख्यास्त दितात. ते खातीर हेर लोक असले गुन्यांव करपाचे धाडस करिनात. गोंय सरकारानूय अशा लैंगिक अत्याचार प्रकरणातल्या दुबावितांक तत्काळ गोळाक लावपा संबंधान पावलं उखलूंक जाय अशें आलेमांव हांणी म्हळें. आनी रेप पट जाल्या तेजेरी सरकारानूय एक स्टेप घेवपा जाय. जे पण रेप कोता जावं भुरग्यांचेर हेजेर तेजेर एका डेथ डेथ सेंटन्स दिवपा जाय. आनी त्याच टायमाचेर हँग कितें करपा जाय. फाटल्या 2-3 वर्सांत बलात्काराच्यो गजाली घडत आसात. तरणाट्या चलयां बायलां सयत सानपिरायेच्या भुरग्यांचेर लैंगिक अत्याचार जातात. सानपिरायेच्या भुरग्यांचेर अत्याचार करतल्यांक त्याच खिणाक गोळाक लावंक जाय अशेंय तांणी म्हळें. सरकारान दर्यावेळ वाठारांतल्या पुलीस ठाण्यांचेर चड पुलीस कर्मचारी नेमपाची गरजूय तांणी उक्तायली. 2 वर्सां जाली 2 वर्सां जाय तेली 3 वर्सां 4 वर्सां जाय तेली रेप केस इतली वाडल्या. म्हाका दिसता मनीस आसा तो मनजात जाल्या. मनीस मनजाती कोता पडला. एक 5 वर्सांचेर 6 म्हयन्याचेर 2 वर्सांचेर 3 वर्सांचेर भुरग्यांचे रेप जावप आनी आमी सगळ्यांक चोवप हें सारकें ना. हे कितें तरी सारकें एक बरें फॉर्मण आसपा तें जेन्ना थंय धाकट्या भुरग्यांचेर तरी सारकी रेप जाली त्या मनशा तेज्या कोता हें करपाचो ना शूट करपाचो ना जाल्यार हें जाय तितलें. मजगतीं दर्यावेळ वाठारांत गोंया भायले उणेच 2 लाख लोक भाड्यान रावतात. ह्या सगळ्या लोकां विशीं पुलिसा कडेन म्हायती आसना. हे विशीं कितेंय तरी ठोस पावलां उखलची हे खातीर हे संबंदान येता त्या विधानसभा अधिवेशनांत आपूण आवाज काडटलो अशेंय आमदार आलेमांव हांणी सांगलें. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार अक्षय सावड्डेकार, मडगांव.